नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक खबर आहा जी आमी काल घोशणा केल्ली की जे आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन युनिटी मॉलाच्या बद्दल आमी अपडेट दिल्ली आनी आमी सांगलेलें की महायुद्ध आमी स्टार्ट करतले आनी तेकाच लागून आमी आयज ठरयलेलें की आयज आमी पंचायतीन वयतले आनी सेक्रेटरी आनी सरपंच तांकां जाप विचारतले हे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला ते. तेकाच लागून आमचे थोडे विलेजर्स सकाळी 10 ते मागीर परत 11 मागीर परत दनपारां सोदून पंचायती गेल्ले. मात थंयसर तेंचून कळोन येयलें की सेक्रेटरी आनी सरपंच आयज कांय कारणां खातीर दोगूय ते नासले पंचायतीन आनी असो कळोन येयलें म्हणून आमी थंयसर आमी ठरयलेलें की सगळ्यांक वचपाक जाय म्हणून घेवन विचारपाक ते आमी आयज करपाक पावोंक ना. मात हेजें कारण एकूच आसा, ते कित्याक येवंक ना ते तेमी जेन्ना आमी तांकां मेळटले परत तेन्ना आमी विचारतलेच. आनी हितूनसून कळटा की जे आमची महासंग्राम महायुद्ध जो चालू केला तेजो दुसरो पायरो म्हणल्यार जे हंगर स्ट्रायकाक लागून आमची जी तयारी आहा सांजेच्यान चालू जाल्ली आसा. जो विलेजर्स आमचे सगळे ते क्लिनींग करपाक आनी मागीर सगळे ते अरेंजमेंट्स करपाक थंयसर गेल्ले. सो ही चळवळ आमी युनिटी मॉलाची जे युनिटी ऑफ विलेजर्स आहा आमचे चिंबोलकार्स एकठांय जावन करतलेच. आनी जे आमचे हंगर स्ट्रायक आयतारा पासून चालू जाता तेका सगळ्यांनी येवचे आनी पार्टिसिपेट जावचे. स्पेशली सगळे विलेजरांक सांगता. आनी जेन्ना आमकां टायम मेळटलो तेन्ना आमी मोदी पंचायतींनी वचोन हे सगळे जे कितें जालां, कन्स्ट्रक्शन लायसन्स कशें दिलां आनी कित्याक दिलां, जे कंडिशन्स आसले कॉम्प्लायन्स, जे कंडिशन्स ताका लागून रिजेक्ट केल्ली फायल ती कॉम्प्लाय जाला काय ना ती आनी कितें मार्क पंचायत काडूंक शकता ते विचारपाक आनी जी ग्रामसभा पेंडिंग्स आसा आनी जी फोर्टनायट मिटींग आतां येवपाच्या तेजेर आमचें लक्ष आसा. सो आमी ते विचारतले आनी जी हे महायुद्ध आसा जे गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट, BJPच्या सरकाराच्या अगेन्स्ट आमी फुडें व्हरतले. देव बरें करूं.